जे ते चली उलयताले पळय ते आमदार खंय हा आमदार खंय म्हण हांव एसेंब्लीन आहा मरे एसेंब्लीन दिश्टी पडना हांव सगळे गोंयाक खबर आहा मरे की एसेंब्लीन आसा म्हण तें आतां एक एक्स आमदार पसून काल खंय फेसबुकाचेर घालता वेर इज द एमएलए काय हाऊ कॅन द एमएलए बी एट 2 प्लेसीस एट द सेम टायम आज सुटी पडली फ्रायडे सुटी पडली आज शेनवारा पावलो मरे हांव रातचो घरा येना आतां जे पार्टी पसून आसली ताजे पार्टी येवना कित्याक सगळें थंय आहा म्हण आनी हें म्हाका इतले फुडें पावला म्हण म्हाका खबरूय ना पूण लोकांक प्रोजेक्ट नाका जाल्यार हांगा प्रोजेक्ट जावचो ना हें हांव तुमकां गॅरंटी दिता हें 100% की लायसन्स आसूं नासूं कितें आसूं प्रोजेक्ट जावचो ना लोकांक प्रोजेक्ट नाका जाल्यार प्रोजेक्ट जावचो ना आमचो मतदारसंघ म्हणटा तो डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंटाचेर वता इवन दो इट इज अ प्रायवेट प्रॉपर्टी आय विल टेल यू दॅट वी विल नॉट अलाव द कन्स्ट्रक्शन टू कम अप द पीपल डोंट वॉन्ट इट वी डोंट वॉन्ट इट वी हॅव गॉट नो स्टेक्स इन द प्रोजेक्ट वॉट्सएवर सो राजकारण करप ना हाजेर आनी राजकारण करपाचो अटेम्प्ट केल्लो की जॉनी दिश्टी पडटा काय म्हणून फर्स्ट ऑफ ऑल जॉनी कावन्सिलर न्ही हांगाचो जॉनी गांव भाव पूण तो हे वॉर्डाचो कावन्सिलर न्ही वॉर्डाचो कावन्सिलर लिंडन तें पसून खबर नाशिल्लें कळ्ळो काय न्ही सो ओके उलोवपा खातीर उलोवप ना राजकारण करपाच्या टायमार राजकारण करुया प्रोजेक्टान आमकां कांय आमचो कसलोच इंट्रस्ट ना आनी लोकांक प्रोजेक्ट नाका जाल्यार प्रोजेक्ट येवचो ना हें म्हजी गॅरंटी म्हण तुमी घेया तूं म्हणटले तुजी ओनरशीप आहा तूं कसो बंद करतलो तो कसो बंद करप तो हांव जाणा प्रोजेक्ट येवचो ना हें म्हज्यान पळयता लोकांक नाका म्हणून सगळी तेंचे परमिशन बी सगळी आसा सगळी आसल्यार आणि फाल्यां समज तेणी कोर्टान गेलो जाल्यार तुमचे सगळ्या वचून बसून आमकां वखद आहा आमचे कडेन सगळ्या परस व्हडलें वखद आहा तें वखद आमी वापरतले आनी प्रोजेक्ट येवचो ना हें हांव तुमकां सांगूं शकता उघडपणान हांवें मुखेलमंत्र्याक पयर सांगलां कदंबा बस स्टँडाचें रिनोवेशन होतो कोण तो मोवीन गुरीन आयकूना तुमी ना तें आतां फायनल स्टेजान आहा आपूण करतलो 250 कोटीचो प्रोजेक्ट म्हणून खंयचो रे कदंबा बस स्टँड आतां सांगलें हांव हांगा हें जितो आहा म्हणून आनी तुका जाय तें जावचें ना आमकां जाय तें जातलें म्हणून आनी थंय कदंबा बस स्टँड आमी कोणाच्या यूपी ब्रिज कॉर्पोरेशनाक हातान दिवपाक आमी तयार ना तो आयलो जाल्यार ताका हुमटावन काडून उडोवपाची आमकां कॅपेसिटी आहा आनी तितलो एकवट करपाक म्हाकाय कॅपेसिटी आहा सो तेच फोर्साचेर लोकांच्या फोर्साचेर हांव तुमकां सांगता की प्रोजेक्ट येवचो ना लोकांक नाका ओल्ड मार्केटाचो इश्यू असो आहा की आमी तो कोकोनट एव्हेन्यू म्हणून घेतला तो तुमी पळयलो आसतलो तो आतां आमचो बरो येता बाय द एंड ऑफ एप्रील आय एक्सपेक्ट इट टू बी कंप्लीट आतां तिट्याचेर जे पावता न्ही तिट्याचेर प्रॉब्लेम जाता कोमुनिदाद इगर्ज आनी टेनंटांचो कोमुनिदाद म्हणटा टेनंटांक भाडें वाडोवन दी ते भाडें वाडोवपाक म्हज्यान कांय करूंक जायना कित्याक म्हजें कांय दुकान ना तें इगर्जे जे टेनंट आहा ते म्हणटा ते 5 रुपयांचेर आहा आनी आतां तूं बरें करून दितलो सो दे आर नॉट एबल टू रिजॉल्व अमंग देमसेल्फ सो तो तिटो तसोच उरतलो आमी एक्चुअली 3 फेजींनी घेतिल्ले एक कोकोनट एव्हेन्यू दुसरो तिटो आनी तिसरो राम मंदिर जे आहा सालाच्या सायडीन राम मंदिर आहा आनी थंय स्वामी विवेकानंद आयिल्लो म्हणून तो जागो आमी ब्युटिफाय करतले आनी इम्प्रूव अपग्रेड करतले सो तो पार्ट जातलो आनी कोकोनट एव्हेन्यू जातलो तिटो उरता एनओसी खातीर आनी ते म्हज्यान कांय करूंक जायना कोमुनिदाद टेनंट आनी इगर्जेचे आनी इगर्जेचे टेनंट हांवें 2दा प्रेझेंटेशनां घेतलीं सगळ्यांक एक्सप्लेन केलें आनी कितें करपाक जाय जाल्यार तेंय करुया म्हणलें पयलेच गोंयांत असो प्रोजेक्ट आहा जंय सरकार पयशे म्हणटा प्रायवेट जागो रिपेर करपाक दीस इज नॉट अ गव्हर्मेंट लँड न्ही सो गव्हर्मेंट इज स्पेंडींग मनी टू अपग्रेड अ प्रायवेट इन द नेम ऑफ हेरिटेज इतलें करून पसून एनओसी मेळना जाल्यार हांवें कितें करपाक सांग तूं म्हाका हांव म्हज्यान जाता तें करता आनी कितें म्हजें पोल्सांतलें घालूंक जाय जाल्यार तेंय करपाक तयार आहा बट लोक एनओसी दिना जाल्यार कोण काम करतलो एनओसी दिना जाल्यार केस जातली म्हणटा मडगांव म्युनिसिपालिटीचो सोंप्यात आमी आमचो कावन्सिलर चोरीसकार केल्लो आहा सांगून कोणाक कोण चोरीसकारांक फुडें काडनाशिल्ले अशें हांवें सारकें सांगून तो चोरीसकार आतां कावन्सिलर करता म्हणून कितें रे बातीस तशें भशेन केल्लें आहा आमी चोरीस फेस्टिवल पसून करूंक शकता दोंड्याचेर हांव कितलें सांगलो तांकां करुया म्हणून की चोरीस कॅपिटल ऑफ गोवा म्हणून आमी फेस्टिवल करुया म्हणून अशें ना वाय वॉट इज पेड अबाउट इट इज समथींग दॅट इज अ डेलिकसी इट इज द USP ऑफ द प्लेस फॉर दॅट वी आर डुईंग दीस कळ्ळें तुका न्ही दोंडे आनी उरिल्ले फातोर्डा मडगांव हातून भितर डिफरन्स कितें आहा की ऑल्दो इट फॉल्स इन द सिटी देर आर सर्टन एस्पेक्ट्स which demographically or otherwise make it socially different from the rest of the constituency, rest of आणि ते आम्ही प्रोटेक्ट करतले ते प्रोटेक्ट करप म्हळ्यार गोंयकारपण राखप कळ्ळें तुका न्ही सो एक 7 दीस हांव पणजे रावलो म्हळ्यार हांव हॉस्पिटलान पडलो ना ओ प्रोजेक्टाचो पार्टनर जालो ना तगलें न्हू सारकें क्लियर आनी हांव आतां आसा म्युनिसिपालिटीच्या इलेक्शनाक लोकांच्या घरा येतलो एसेंब्लीच्या इलेक्शनाक लोकांच्या घरान येतलो मे बी हांगा आनी गोंयभर येतलो सो आमी कॅट करून खंय वचपाचें ना आनी हांवें पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवंक ना हांव हांगाच गांवांत रावपाचो आहा हांवूय गांव भावट आमचो आनी तांकां जाय तेंच जातलें कळ्ळें तुका न्ही हाजे पयलीं तांकां
जे लिगल वस्त ना आनी ते पसून जाय आशिल्लें हांव मंत्री आसतना जाताले हांगा फामाद जाल्ले त्यो तशें केल्लें आहा आमी लोकांक जाय तें जातलें नथींग टू वरी ते असेंब्लीक कळ्ळें एक्सट्रॉशन जाता इन्स्टिट्युशनलायज्ड दादागिरी थंय चल्ल्या इतलेंच न्ही मडगांवचो सोप्याचो कॉन्ट्रॅक्ट चलता हें चलता सकयल्या बाजारांत गडगडो चलता गडगडो इतलो फोर्सान चलता की तातूंत सगळे लिडर इनवॉल्ड आहा अशें दिसता आनी हांव पुलिशेक आतां होम डिमांड्साक हांव तो बोवाळ करपाचो आहा की होच जो ही जी दादागिरी आमी हातून पळयता सोप्यान तेच जॉयंट व्हेंचर हातून आहा गडगड्यान आहा आनी तो गडगडो बंद जावपाक जाय आमचो तिटो म्हणटा तो हें न्ही मिनी कजिनो न्ही तो कळ्ळो म्हणजे तसो जावंक मेळचो ना आनी तातूंत जे व्हिडिओ काडटात आनी तुमी जे तांचे घालतात पळय ते इनवॉल्ड आहा हे कितें जाला हे आमदारान चोवपाक जाय हे उलोवपी आहात ते आहा तातूंत ते पळय गडगडो चलयतात थंय आनी इलेक्शनाक आनी उबे रावपाक सोदतात मागीर सगळे भुरग्यांक बी गडगड्याचेर बसोवपाचें दिसता गडगडो करून उडोवपाचो आमी तो गडगडो म्हणून बँड हाडिल्लें पळय तितलें बँडा मेरेन दवरया ते आनी फुडें नाका गडगडो पुरो तितलें बँडाचेर दवरया ते हां I'm a councillor of this ward, ward number 3. The residents of this ward had gone to the municipality and happily met them there and then asked them what is the issue. They told me that they want to stop this project. First thing they should have approached the councillor and the MLA. If they had to approach, I would have helped them in the municipality. They had filed one RTR asking for all this license issue, if they have got the license and all. First thing the license be issued by the PDA. PDA issues the license. And after that, so the PDA approves this project. And the license is issued by the municipality. Now, municipality license issued, we as a councillor, that is Johnny also said, we as a councillor, the technical department never takes us into confidence if the license is issued and all. So I was not aware what was how many flats are coming and all that. And I was not interested also. So that day they told me that some 298 flats are coming. But at least the residents should have approached me. I would help them. I would help them till that the project should not come. I would help them also. And I'm also today also I say that this project should not come. And I'm there with the residents of down there.